ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ. ಎನ್ನ ಮೊರೆಯ ಕೇಳು, ನಿನ್ನೆಚ್ಚೆಯಂತೆ ಸಾಗಲು ಬಾಳು. ನೇನಾಗಲೆನಗೆ ಭದ್ರಾಶ್ರಯ, ಇರುವೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮಾಶ್ರಯ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ. ದೇವ ನಿನ್ನ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ದೃಷ್ಟಿ ಹಾಯಿಸುವೆ. ಕಾಣಲು ನಿನ್ನ ಅತಿಶಯ ಮಹಿಮೆ ಹಂಬಲಿಸುತ್ತಿದೆ ಜೀವ ತುಂಬಿ ಒಲುಮೆ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ. ನನ್ನ ಬಾಳ ಕೊನೆಯ ತನಕ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಿನ್ನ ಪಡೆವೆ ಬೆಳಕ. ನಿನ್ನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಿನಗೆ ಶರಣಾಗುವೆ. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ. ಆಲೇಲುಯಾ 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 ಆಲೇಲುಯಾ.
तुका सोम्या नमन तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या वैभव तुका सोम्या तुझे तुका सोम्या आराधन हालेलुया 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 जय तुका नमन तुका प्रणिपात तुका गाव प्रभु तुका हालेलुया. आमची जबाब आम्ही तुका आराधन करता. आम्ही तुका आराधन करता. आमच्या संगत आजार आसूंक या पळय सक्रामेंत आसच्या सोम्यान जेजू आम्ही तुका आराधन करता. दीस रात आमकां तुजें आजारपण दिवच्या खातीर राखोवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमकां बुजोवंक आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमकां शांती समाधान दिवंक आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमच्या कश्टांत आमचो भार तुजेर घालचे म्हूण आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमच्या भुरग्यांक आमी शिस्तीन वाडयचे म्हणून आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमच्या कश्टा अणवारांत आमी तुका तुजेर विश्वास दवरचे म्हूण आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमी गरजांत आमकां दादोसवे आशिर्वाद दिले भोगल्यांनी येरांच्या गरजांत पावोवंक आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमच्या वस्तूंचेर न्हय बागार भार तुजेर घालुचे म्हणून आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमच्या कश्टा अणवारांत तुजो आदार आमी बगूंक आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. कश्टा अणवारांत आमच्या दुकां पुसता आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्यांक मार्गदर्शन दिवंक आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमी तुका खाल जावन तुजी शिकोवणे प्रमाणे जिवंक आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमी लणविकाय बगून येरां आमचे वयर गामांड न्ही येरांचेर गामांड दवरूंक येरांक कुमो करूंक आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. येरांचें बरेंपण करूं मुखार येचें म्हूण आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. आमी भियान न्ही बरें करतना धैर्यान भराचें म्हूण आशेवच्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता. अर्गान तुका सोम्यान जेजू अर्गान तुका सोम्यान जेजू. वगलाप तुका सोम्यान जेजू वगलाप तुका सोम्यान जेजू. महिमा तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान आराधन जेजू. तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान समर्पण जेजू. तुका सोम्यान जेजू नमस्कार तुका सोम्यान आमचें जेजू. समर्पण तुका सोम्यान जेजू आमचें समर्पण तुका सोम्यान आमच्या जेजू. कुटुंबाचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू आमच्या कुटुंबाचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. आमच्या गरजांचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू आमच्या गरजाचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. आमच्या पिढेचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू आमच्या पिढेचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. विजा आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू विजा आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. काम आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू काम आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. बरी सैरीक आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू बरी सैरीक आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. बरो सांबाळ आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू बरो सांबाळ आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. माठ मंत्रांतावन आनी वायट सक्तेतावन संपूर्ण सुटका आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू माठ मंत्रांनी वायट सत्तेतावन संपूर्ण सुटका आशेवच्या भाव भयणीचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. बरें शिकपांत उर्बा आशेवच्या आमच्या भुरग्यांचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू बरें शिकपाचें उर्बा आशेवच्या भुरग्यांचें समर्पण तुका सोम्यान जेजू. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय. सरेस्परा जय जय सरेस्परा जय जय. हालेलुया हालेलुया. हांव एका कुग्रामांत आसुल्लो थोडो तेंप कुग्रामा म्हळ्यार थंय खाय्य ना दुर्बळ लोक थंय आसा म्हळ्यार गोरवांचें शेण मात्र गोरवांचें शेण फ्री वाटेन आमी एक दाली काडून गेल्यार मस्त मेळटा आनी आसा म्हळ्यार धूळ मात्र धूळ गोरवां येताना धूळ सांजेर सकाळीं धूळ पुसल्यार तितली धूळ आनी निरंतरी गोठ्याच्या शेणाचो परमळ मात पूण थंय व्हडलें एक थंय सायडीक थंय जावन एक 2 किलोमिटर पयस गुड्याच्या तकलेर अशें पळयल्यार
गव्हर्मेंटाचें एक 5 स्टार हॉटेल आनी हँगींग गार्डन्स दिसतात. हँगींग गार्डन्स म्हळ्यार उमकोलचें तोट, उमकोळटा वयर उमकोळटा. हँगींग गार्डन्स बॅबिलॉन म्हणटा आमी. 7 वंडर्सांत एक वंडर हँगींग गार्डन्स ऑफ बॅबिलॉन म्हूण त्या जाळाचें. कळ्ळें गे. हें कर्नाटकाच्या तुत्त तुदी हायस्ट पीक मावंटन म्हळ्यार तो. आनी ताचे वयर गोवोरमेंटान ट्युरिस्टाचें हॉटेल बरयलां केलां आनी ताच्या भोंवतणी तोट केलां 2 दोळे पवनांत त्या गुलाबाचीं तोटां पळोवंक. ती फुलांचीं झाडां नोमणेचीं. त्या इटाक ती वयराच्या हाव्याक जाता म्हणटा तो गार्डनर हांवें विचारल्याक. तशें कळ्ळें की बारी सोबीत. आनी थंय रावोंक म्हजो एकलो दायजी आयलो थंय रावोंक. आनी ताका कळ्ळें कुटुंबा कडेन एकल्याडे वय तो व्हडल्या कामार आसा, भायल्या व्हडलो मॅनेजर व्हडल्या कामार आहा त्या हॉटलांत रावोंक. कुटुंबा संगी त्या हॉटलार रावंक आयलो. थंय येताना आमच्या सैऱ्यां कडेन उलयतना त्या सैऱ्यांनी सांगलें थंयच लागीं हांव आसा म्हणून. आनी तो थंय वचून थंय जावन जाल्ल्या उपरांत थंय एक 3 दीस की 4 दीस कोणा त्या हॉटेलांत रावून म्हाका पळोवंक म्हूण आयलो. वो येता म्हूण म्हाका व्हडलो संतोशी जावना. पयलें हे व्हडलें कांय म्हाका उर्बा येवना. कित्याक उर्बा येवना, कित्याक संतोश येवना. हांव गेल्ल्या कडेन ती दुर्बळीं गरजेवंतांत आसचीं तांकां पुरो हांवें सांगलें एक विजा धाड म्हूण. कित्याक म्हळ्यार बॉस आनी वो एक आसल्या बरी. काले सांगल्यार यू आर देर नो डू इट. काले सांगल्यार बसाडे सांगल्यार वो आनी बॉस म्हळ्यार एक. उलोवच्यान सोड्डूच विशय शिकप म्हणलें ना. पूण उलोवच्यान आनी काम करूच्यान आनी मॅनेजींग करच्यान नंबर 1 मॅनेजींग करच्या नंबर 1. ते स्किल्स आसात मॅनेजरींग स्किल्स तोंडार येतात. पळोवंक की लक्षण काम करच्यान ती सूक्ष्मन. तशें बारी वय तशें जावन कंपनींत वयर मॅनेजर जाला. ताची खबर हांवें रोमांत हांव येताना ताचें म्हाका ईमेल आयलें म्हज्या पुताच्या कानांत एक पोट जाला, डॉक्टर्स आर सस्पेक्टींग समथींग, बायोप्सी करून धाडलां म्हणून. हांव रोमांत युनिवर्सिटीक येताना ती सान मोनिकाची गरज आसा. आवय ती भुरग्या खातीर वधाडली. आवय बापायचें दूख तिका कळटा. तूं अर्थ कणकाण्यान जेजू सांग तो कानाचो पोट गूण जावंक म्हणून म्हाका 1 वर हांवें सान मोनिकाची गरजेन वाटेकणा लागीं दिंबिकाल मागलें. इल्ल्या तेंपान ताचें फोन आयलें, म्हाका ईमेल आयलें. कामागाराच्या चेडवान न्हणयताना बोट लागून तें फुटलें. आमी दाक्तराचेर नेलें. दाक्तर म्हणलो कॅन्सर न्ही म्हणून. कितल्या तेंपात हांव नावलो तो टप्प फुटलो. मागीर हांवें ताणें थँक्यू वेरी मच फॉर द प्रेयर्स. हांवें हें घालें हळल्या भुरग्यान B.Ed करता खंय B.Ed वय आनी ताच्या दोगांय भयणान शिकतात खंय. तांकां कांय ना घरांत बारीक कस खंय देखून ताका एक तूं काम कर दिता गे म्हणून. ताचें कुडलें म्हाका ईमेल आयलें ताचें ह्या बँक अकावंट धाड. हांवें हांकां फोन करून विचारलें तुमचें बँक अकावंट 10,000 घाले. 10,000 बिलकूल काम करूंक जायना. दुसरे त्या कंपनींत जाले 100 जाणांक भायल्या येतात केरळांत हांव हाडटात. 4 जाणांक हाणें व्हरूना. कित्याक जावंक पुरो म्हणून म्हाका कळना. एका मनशाक म्हणी ताणें भायर येलें ना. जावंक पुरो आयिल्ले अणउपकारी फाल्यां सकाळीं आनी तूं म्हाका मुखार रावचें म्हणून कांय बेंगी खालें त्या मनशाक. दुसरें जावंक पुरो हे हांगा येवन हांवें येलां म्हणून हाप्पाऱ्यान काडून व्हडल्या जाणां बरी करना काम करना जाल्यार ते येवन म्हाका दोसतात. म्हजें कांय स्टँडर्ड उणें जाता म्हणजे काली एका नर मनशाक करिना. मागीर हांवें यशवंत बरयल्याक तांचे बँक नंबर धाड. यशवंत 10,000 घाले आनी कोणा 10,000 घाले. एकल्याक म्हणे विजा दिवना. मागीर म्हाका ओलो कंटाळो येयलो की हांवें सांगचेंत रावयलें हाचे 10,000 कोणाक जाय. तांकां 10,000 जोडूंक शिकयचें आनी 10,000 उडोवचें न्ही. देखून हांवें बोवायचो तितलो थोड्या तेंपात हांव कागद बरयनातलो थंय म्हाका हें करनातलो कॉन्टॅक्ट ना. ते म्हणटा न्हू वो हांगा येता म्हणून म्हजें फोन नंबर सोदून काडना. फोन करता वो येता खंय म्हाका पळोवंक. काम करून दिनातलो 10,000 उडोवचो म्हाका पळोवंक येता खंय. हांवें करया करचें पत्राटे करचें की तें करचें की म्हणून पयलें आयलें म्हाका. पत्राटे न्ही सुत्राटे करता. सुत्राटे म्हळ्यार भोंवडोवचें सुत्त व्हरचें.
सुत्त व्हरता आमी चिंतलें पत्राटे खायनाका. ती म्हणाली, हांवें सांगलें आमचो मुजो हांव तर पत्राटे करता आनी तें करता म्हणाली कामाची. पाद्रा म्हणालो पत्राटे करया भायर आयला तांकां पत्राटे बरें. हांव ती म्हळ्यार आळू मस्त आमी लायिल्लें काळें गांवांत हाडून थंय लायिल्लें काळें आळू मस्त ते बाल्टीचें हाडूं हाका बाल्टीचें हाडून दिना म्हळें हांवें. एकाक म्हण भुरग्याक केल्या ताणें भायर एकला म्हण तो मॅनेजर टॉप आहा ताका वरचे अवकाश खांडा बट्यात. ताणें सांगल्या बरी धणी व्हडली कंपनी ती गव्हर्मेंट कंपनी सेमी गव्हर्मेंट कंपनी. कळ्ळें म्हाका न्हू वायलो येताना हांवें खाली गेलें कोतागी ताका कापी आनी दिली. आमी चित्त कापी काही करूं नजो आमकां तूं खालें फेस करता ताकाय फेस दिता आनी आमकां खालें करता तें कोण आमची जिणींत ताका शेअर करया म्हणून. हांगा आत्मज्योतीन कोणी आयल्यार पाद्रा आमलेट करून दिता एक एक्स्ट्रा सैऱ्यांक. थंय आमलेट आनी कांय ना आमच्यांत थंय. तशें आयलो आनी जाल्या उपरांत भुरग्यांक आनी प्रमात्र इल्लेशें खालें करून दितालें करनी म्हळ्यार हाका तेंत तशें. मागीर आमी ताका व्हरून गेलो सांजेच्या वेळार वते व्हरून गेलो खंय येताय वती या म्हळें एका घरा आपण व्हरून गेलो. कोलवाचें घर कोलू बदली नासतना मोगाचें न्हू तें सांगचें न्ही. थंय खंय पळय पवाना थंय ती न्हिदतात प्लास्टिकाक घालना आनी पुरा. PUC शिकलो चोरको एकला तो कालेंगे ल्हानशें काम करन कालेंगे हाडून पसता. घरा व्हडली माय आसा आब आसा आच्या घाल फॅक्टरीन काम करतना आतां बोटां काडटा जावन तांणी कांय दिवना प्रायवेट कंपनीच्यांनी. ताका काम करूं जायना सान तोय घरात धा येताना कांय करूं जायना म्हणटा. बोटां काडटा फॅक्टरीन कालेंगे अशें करतना चारय बोटां काडटा आतां धरूंक जायना करूंक जायना कोणी काम दिना ताका. बापय घरात दोगां तेका चेडवांत आनी एकल्यान वचून मागीर आमी आमच्या तावन दिलें आमच्या निवासांत हांव दिल्लें इल्लेशें पयशे आनी एकलो कोण इल्लेशें आमी काडून पाद्राप काडून दितालो ते पयशे आनी ती जेवणांत चेड्याचे पयशे. हें गलीज खोलू तें पडुल्लें घर आनी पळयतना या भितर या म्हणून आमी बसलो कदेल आनी कांय ना धरणीर बसचें. वो बसल्या बरी केलें अशें केलें ताका कान करचें गोतूं ना ताका उबें रावता. आय स्टँड म्हणलो पुरा पळयलें आनी ताका तें पळोवन तांचें तें पळोवन ताचे गायी बोटां काडटा जाल्लीं पांयाचे कारेंग जालां तें पळोवन ती व्हडली माई खोंकली काडटा वकात नासतना ती परिस्थिती पळोवन हीं भुरगीं त्या कोणच्या बसून शिकतात संजेच्या वेळार दोगां चेडवां आनी वो काम कर अयंप्रा पळोवन हांवें या म्हणलो राविल्लें बसया मागणें करूंक एनॉयंटींग करूंक मागीर हांगा बेसांव दिवंक म्हणून बसयलें ताकाय वो परंबोड मेळोवन दी म्हणून. येताना बिजनसाच्या विशयांत ताच्या विशयांत आनी पापसाहेबा विशयांत बिसाहेबा विशयांत उलोवचो मनीस फाटीं येताना हांव उलोवना तोच उलयता. तो चेडो खान सांगला तांकां जेवणाचे खरें कश्ट जेवणाक कोण हाडटा वो चोरक्या कितले मेळटात थंय घाल मेळटा हें घालून दिता तो कितलो शिकता तें म्हणून आनी पुरा हांवें तांची बिरमो सांगली. आनी मागीर मोगाच्यान आयल्या तक्षणा म्हाका म्हणालो ताच्या रुमाक गेलो आनी आयलो आनी म्हणालो म्हाका त्या चेड्याक मेळा जे आपय म्हणून. मागीर एका मनशा धरलो त्या चेरक्याक म्हणून आपयलो कालें शिकला PUC शिकला इंग्लीश येता गी वय म्हणालो. पाद्राबाण म्हाका इंग्लीश शिकयला म्हणून हांवें पुरा जाणां भुरग्यांक हे ग्रामार बरोवन म्हळ्यार मस्त वर्सां इस्कॉलांत आलो 10वेच्या क्लासीचे हांव ग्रामार शिकयतालो टिचरांक ग्रामार शिकयतालो. तें ग्रामार शिकयल्या वरवीं भुरगीं उणी जालीं 2500 फुल्ल जालीं. आमच्या भुरग्यांची इंग्लीश ताणें म्हणची कंतारां पळोवन दक्षिणा तेंचो BO म्हणून ताच्या भुरग्यांक आमच्या इस्कॉलांत घालता म्हणालो. शिस्त क्लेनलीनेस पळोवन एक रूम मेळटा गे हें पाद्राबाचे गुरू माटा इल्ली इडली कागू दिला म्हळें BO म्हळ्यार ब्लॉक एज्युकेशन ऑफिसर. भुरग्यांक इस्कॉल म्हणटाना पयलें जाय जें शिस्त कशें रावचें कशें येवचें आमी ट्रेनींग दिचें भुरग्यांक त्या वेळार ते कंपनींत व्हडल्या कामार कशें जे म्हण शिकतात. दुसरें हांवें ताका शिकयलें काय म्हळ्यार नितळ कंपाउंडांत 1 मिनट लेट जाल्यार ना पाठां सुरू जाता तुवें भितर आसाचें भायर वसाचें. लेट आयलोय जाल्यार आवय बापायन दोगांक येपन हाडिचें हांगा कोणाची चूक आवय येयल्या बापाय म्हणटा बापाय दोगांनी येजे हांगा म्हूण पेरंट्स हाडे सांगलें हांवें. तशें जाल्यार भुरगीं भियोन सक्कडी भितर येतालीं. हट्टी म्हळ्यार हट्टी हांव डिसिप्लीन म्हणटाना तशें भुरगीं बरीं शिकलीं. तांचें ग्रामर ह्या चेरक्या शिकयलें हांवें. चेरको इंग्लिशान बरें उलयतालो कित्याक म्हळ्यार 30 तांणी 1000 पुटां बरोवंक आसा ग्रामर हांवें दिलें.
15-20 दिसांक 18 दिसांनी भुरगीं उलयतात इंग्लीश. 1000 पेजीचो बूक हांव दितां, 4 बूक दिता, 5 बूक दिता 200 पेजीचे. ते 20 एका म्हयन्या भितर 8 दीस 8 वरां तांणी बरोवंक घरा. हांव हांगा शिकयता तांणी वचून इजे तशें वाचूंक उलोवंक बरोवंक बरयलें वाचूंक काणी अंगण बरोवंक आं तशें ताणें ग्रामर उदका बरी येता. कळ्ळें गे. याचेर काय शिकयलें वो उलयतना हाका ग्रामरांनी पुराय येता म्हणून बरें उलयलो म्हणून तासो ताणें खाली गेलें ताका भायर व्हरून गेलो. तासो सेक्रेटरी केलो. कोलवाच्या घरा कोलू पडच्या, प्लास्टीक पडच्या, उदक पडच्या घरा आतां आपुरबायेचें टॅरेसाचें बिल्डींग सकली वयरी जालां. आतां तुमी सांगाजे म्हाका इतल्या जाणांक विजा दी म्हणून मागुल्लो दिनातलो म्हजेर इतलो ताका मोग आलो. हांव ह्या जाग जालां अशें जालां म्हणून ताका मोग आलो तो. आनी ताणें म्हणचालें म्हज्या तूं हुशार म्हणून केदाळे म्हणचालें म्हज्या लेखान जाणू वय एका सप्रायाचे आमी ताका बारीक खुशी हांव बरें शिकता म्हणून. आनी पुरा आनी तोलो मनीस एकल्या भायर व्हरनातलो मनीस वो. हांवें इसारी नासतना म्हाका सांगलें ताणें हांव कांय तुका ना म्हणना म्हूण देखून 10,000 घालतालो विजा दी म्हणल्यार. विजा दिना म्हणनातलो दिनातलो. आतां तोच ह्या भुरग्या भायर व्हरता म्हणून तो भायर सरलो जाल्यार आख्खा कारण कितें म्हूण तुमी सांगाचें म्हाका कळना हें. तुमी सांगा पळय तुमी बुदवंत तुमी सांगा कित्या ताणें हुशार तुमी हाडले ताच्या दोळ्यांनी तांच्यो गरजो ताच्यो गरजो तांणी पळयल्यो. ताच्या दोळ्यांनी तांणी ताच्यो गरजो पळयल्यो एक. आनी दुसरें खालें ताणें पळयलें ह्यो गरजो पळयल्यो ताच्या दोळ्यांनी ताणें ताच्यो गरजो पळयल्यो. त्या लोकांच्यो गरजो ताणें पळयल्यो. त्या कुटुंबाची गरज ती परिस्थिती ती घाण तें हें पुरा ताणें पळयलें. थंय दुडू आनी थंय आसचे हांव ते कश्ट एबजेक्ट पावर्टी म्हणटा आमी इंग्लिशान. एबजेक्ट पावर्टी सोसूंक जायना ती दुबळीकाय ताणें पळयली. एक ताणें वय तांच्यो गरजो पळयल्यो दुबळीकाय पयशांची गरज पळयली. दुसऱ्यां खालें तांचे कश्ट ताणें पळयले. कश्ट पळयले. केदाळ पळय आमकां बिरमोत येना काकळूत येना कित्याक म्हळ्यार आमी हेरांचे कश्ट पळयना. आमच्या घरा कश्ट नात. आमच्या घरा कश्ट नात. ओल्या घरा भेट दिवन कश्ट पळयले जाल्यार मोगाच्या न्हू. ओले कश्ट पळयले जाल्यार तांच्यो गरजो पळयल्यार काळीज मोवळटा. ओलें फातराचें काळीज आपणाचें स्वार्थ. हांवें हॅप्पी आसाचें जाल्यार दुसऱ्यांनी म्हाका खंयच्या रितीनी म्हज्या हॅपिनेसाक आडखळ घालूं जो म्हणून वो कोणाक व्हरनातलो. माय गोल इज हॅपिनेस. त्याला स्वार्थ जाता मनीस. म्हजें म्हणलें पळयता म्हज्या कांय गौरवाक आंगाच्या मानाक कालें आडखळ येत कोणी म्हणे आडखळ धक्के येत म्हणून कोणाक व्हरनातलो वो. कोणाकच व्हरनातलो. आतां व्हरून पर्सनल सेक्रेटरी करता बऱ्या सांबाळार दवरता. ताणें सांगल्या बरी ओलो सांबाळ म्हळ्यार तितलो सांबाळ बरो सांबाळ. म्हयन्या दडलो हांगा घर वयर आयलें. आनी भुरग्यांक बरें एज्युकेशन मेळ्ळें. भुरगीं भायर आहात वय. आतां तो दुसऱ्यांक तो चेडो ते भयणी दुसऱ्यांक एकल्याक विजा दिना कोणा व्हरना. ती दुसरी गजाल. ह्या कश्टान जावन ती वयर पावली. ताच्या कुटुंबांत हेरांक त्या भोंवतणी आसलेल्यांक कश्टांत उडोवतात. 5 पयशे दिनात गोवनी पळयनात. कारार येतात कारार चलतात. शाबास म्हणाजे तांकां. म्हाका तें हेचें बाग मेळो ना गेल्यार म्हणाजे शाबास सल्यूट करून येजे तांकां वय. कळ्ळें गे. आनी आतां गेलें कितें म्हळ्यार तांच्यो गरजो पळयल्यो तांचे कश्ट पळयले. तांचे गरजो पळयल्यो कश्ट पळयले. पळया जेजूचें काळीज पळया. जेजूचें काळीज पळया. शिसाचें काळीज पळया. जेजू दीस रात शिकोवन तांकां सकाळीं जावन उठोवंक दोन येसू हें करना उरूक बत्त देर हें हळडीक बत्त देर म्हणून खबर मेळ्ळें आसतना भुरग्यांक पिडेस्तांक हाडून फाटीर घालून आर मारल्यांक पुरा हाडून जेजूचें शिकोवन वचून गूण करून घालां. सांजेर जेव जाली. सकाळीं आयलो घर सोडून राखो रावली जेजूक सगळ्या हळडेचो दुसऱ्या हळडेचो लोक आयिल्लो जेजूक मेळोवंक. आतां तो लोक बुकेन पळोवना पिडेस्तांक गूण जाली न्हय म्हणून सांजेर 7-6 जाताना घरा वसया म्हणटाना सांजेर 6 वरां सकाळीं जावन खायें पोटाक ना. शीस म्हणटा आडे 6 जावन आयलीं तांकां घरा धाड म्हूण. तांणी गरजोय पळोवनात लोकांचे कश्ट पळोवनात. पिडेस्तां वणकणान आयल्यात घरा वचोन त्या दिसाची कूल मेळना. हँड टू मावथ म्हणटा गळ्ळी मेळ्ळ्या पयशांनी केलें.
दवरूंक बँकांतले पयशे नात, घरात तांदूळ ना, काम केलें मात, गो आनी बायल भुरग्याक उलोवंक येना भुरग्याक काडून आयल्यान जेजू काडूंक गूण करूंक, केप्प्या भुरग्यांक काडून आयल्यांत. आतां आत्मज्योती काडटात पळय भुरगीं, ADHD प्रॉब्लेम, हायपर एक्टीव वय एटेन्शन डिफिसीट, हायपर एक्टीव, ADHD केदोडलें प्रॉब्लेम तें उड्डातात भुरगीं रावणान, हायपर एक्टीव, एटेन्शन एकडे पळयनात, दोळ्यांक पळयनात, अशें करतात, वट्टात आनी घालतात पळय तीं भुरगीं. त्या भुरग्यांक हाडून एक घडी त्या आवय बापायक विशय वागी दुबय तावन भायर तावन ऑस्ट्रेलिया तावन आनी अमेरिका तावन आनी पुरा भुरग्यांक हाडटात हांगा मागण्यान तूं गूण जायचें म्हणून. ऑटिझम आनी ADHD LD लर्नींग डिजॉर्डर्स ही भुरग्यांक हाडून येतात थंय. म्हाका पटाव जाता ह्या भुरग्यांक, एका घडी आमकां सांबाळूंक जायना त्या आवय बापायक. कितल्या जाणां भुरगीं हाडटा, तशें हाडटाना तांची परिस्थिती बिरमोत पावचे की नाका. चिसान न्ही तें पळोवना, कोणें पळयलें मागीर तांचे कश्ट आनी तांचे गरजो. जेवण भूक लागल्या, गरज इल्लेशें शीत, इल्लेशें उंडे खावंक, आनी तांचे कश्ट कळ्ळे म्हळ्यार पयशे नात घरा वचून रांदूंक, तांदूळ ना थंय, काम करूं ना, बापाय भुरग्याक व्हरून हाडून आयला, आवय उदक तें हें भुरग्याक जाय जाल्यार हाडून आयल्या, काम ना, खावंक ना. देखून जेजून म्हणलें आमचे उंडे हाडा मुखार हाडा. आमकां म्हण हाडले सांजेचे उंडे केहान ते, म्हजे उंडो दी, तुमचे दिला. हाडून जेजू कडेन दिले, जेजून ते वांटले. देखून हर एका सुणेन मांयची गरज, मांयचे कश्ट पळयले जाल्यार आज आमची कुटुंबां डायवोर्स डिविजन जावंक आसती. त्यात सासू मायन तें सुखान त्या घरा वाडिल्लें, तांच्या घरा अनुकूल जालें. म्हज्या घरा ताका शेण काडूंक गोठ्याच्यान गोत्तू ना, तें हांव काडटां, म्हाका सोया, तें इल्लेशें मागणें करून दी आनी ताका कितें जाता रांदे सुटी करून दिवन दी. आनी तें काम दिल्लें जाल्यार त्या सुणेचे कश्ट, ताच्यो गरजो पळयले जाल्यार आज डायवोर्स जावंक आलेंगी, कुटुंबांत असमाधान आलेंगी, कुटुंबांत वांटे जावंक आलेंगी, पुतान वचून आनी कडेन रावंक आलेंगी. देखून मोगाच्यानो आमी एकामेकाच्यो गरजो पळयना, तांचे कश्ट पळयना. आवय पाद्रा कितलीं वर्सां हांव सांगत आसा, एक दीस म्हण उलोवन पडल्यांग आमी. पाद्रा खंय बेगा रूम घाललें हें चलता आनी म्हजे कडेन सांगता थोडे सांगूंक जायना, लोक आसता खंय येता. हांवें सांगता ताचे कश्ट बिरमो ताणें थंय वचून कालें परमिशन हाडिचें, ताच्यो गरजो थंय हाडे. हांव चिंता कांय म्हणून कितलो लोक आयला हांव बसोवन करता थंय, तांकां कावन्सिलींग करून धाडटा. आमी झगड्यांक पडना, ताणें करचें जालें, तो कित्याक बसोना, ताणें चीट बरोवन दिवची जाली म्हाका, वय केस हिस्ट्री बरोवना, तेचे म्हण लढाय करूंक जाता गी. कित्याक म्हळ्यार आमी एकामेकाक गरज पळोवच्यो. कितलींशीं कुटुंबां आसात बागेवन तुमी. एक म्हाका दुबाय आसली सांगता, तो म्हजे कडेन सांगना, ताका रे ताचे गरजो आसूं पुरो, ताचे कश्ट आसा कोण ऑफिसांत 8 वरां 9 वरार येता आनी ती वगेत रावता आनी ताचे कश्ट अर्थ करखाण येता, तिची संवय जावन गेल्या तिका रातची, वगेत रावता, एक शब्द म्हणना, आंबरी म्हणटा आनी जेवण जेवयना. आनी एका घरा गेल्ले आमी, ती पुरा पुसून दवरून बसता. ताणें लेट करून आयल्यार येजे हिणें तांदूळ भिजत घालून दवरचो मात्र, ताका सांजेच्या पानपाळ्यांनी चटणी जायचे ताका त्या मॅनेजराक. तो लेट येत जाल्यार हिणें कालें करचें, हिणें केल्ले पानपाळ्यांनी बरो घट्ट खावचे, भुरग्यांक आनी दिवचे, ताका 5 पानपाळे दवरूंक आहात, ही दवरना लेट करून आयल्यार. ताणें कालें करचें सांगा पळय, तांदूळ भिजत घालून दवरता सुरय तांदूळ, ताणें कालें करचें मिक्सींत वाटीचे पीठ वाटून जाल्ल्या उपरांत भाजीचे पळे करचे, चटणी करीचे, चटणी म्हणिल्ली दोर येताली न्हय, चटणी करचे, तितली करतना ताका 11 वरां जाता म्हणटा तो. हिणें केली चटणी जाल्यार म्हाका 10 वरांनी दियेत म्हणटा. मुय्यी म्हणटा ही, टूथ फॉर टूथ. तें गी आमचें, त्याला त्या घरान शांती समाधान आहा गी. लेट आयले जाल्यार ही मॅनेजर ही कालें करता म्हळ्यार तिचे पानपाळे मात खावचे, पानपाळ्यांनी चटणी, आयतारा मात्र दुसऱ्या बरा, ताचें कर काडूचें. हिणें एका घरांत 2 किचनां, ताणें भिजात घालीचें, हिणें भिजात घालीचें. कितें गेल्यार सोमा करूंक जायना. पर आमी इल्लेशें सोमा करून आयले, 12 दीस म्हणसर उरलें समाधान. आतां परतून तिसो तांदूळ तिचे पळे, इसो तांदूळ आसा. ही कुंगडा मास रांदतना ताचें कुकरांत
मटण वय आणि हिचे वेजिटेरियन फिश आसता ना हाचें फिश तेचें फिश फ्राय हाचें फिश कडी तशें तें जाल्यार समाधान जाता गे देखून आमी एडजस्ट केल्यार शांती समाधान पळया शांती समाधान खंयी सोदूंक जायना शांती समाधान सोदूंक गेल्लो पिसो म्हणटा म्हजो एकलो इश्ट म्हणालो फादर तो भुरगो म्हळ्यार इश्टाचो पूत ताणें धाडला म्हजे हरशीन फादर हांव खंयच्यो खंयच्यो वाटो सोदून गेलो पिक्चरांच्या थिएटरांक ती 1 म्हयनो सुकनासतना येतालो म्हाका हॅपिनेस मेळोना फादर हांव म्हज्या मोबायलार वय पोर्नोग्राफी आनी कालें पळोवन आसतलो म्हाका हॅपिनेस मेळोना हॅपिनेस सोदून ड्रिंक्स काडूंक सुरू केलें ना आतां खाजर जावंक बैसरलो हांव म्हाका हॅपिनेस जाय कुटुंबांत हांवें खंय सोदचें हांवें सांगलें बाबा हॅपिनेस सूख समाधान सोदूंक वचून नजो तुवें तयार करीचें तुवें क्रिएट करीचें रसिचें कशें रसचें तुज्या नडत्यांनी रे बाबा तुज्या चिंतपांत हांवें समाधान जायचें यारांचे कश्ट हांवें पळयचे यारांच्यो गरजो पळयचे त्या दाडा म्हाका रोसूंक जाता प्रेज द लॉर्ड म्हजें चिंता बदलाचें ताचे तो कश्टांत दाखोवना तो वेळान येता म्हणून ता कश्ट बघताना आमकां बदलूंक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या न्हू थोड्या गरजां खातीर आतां आमी मागया काम मेळोवंक 30 आनी 1 लोकांक जाणांक काम मेळोवंक तशेंच 4 जाणां विजा मेळोवंक एकल्या पासपोर्ट मेळोवंक 11 जाणां सांबाळ मेळोवंक 17 जाणांक शिकोवंक कृपा मेळोवंक 9 जाणांक रीण दिल्लें पाटी मेळोवंक 4 जाणांक रीण पाटी करूंक कृपा मेळोवंक 4 जाणांचे गरजा बऱ्या मला इकून वचोंक 11 जाणांक बिजनसांत वहिवाटांत बरो लाभ जावंक एकल्याची मानसीक पिडा गूण जावंक वायट इश्टाक सांडूंक कृपा 14 जाणांनी पियोन सांडूंक कृपा एकल्या माठ मंत्रांत हांव सुटका मेळोवंक कृपा 9 जाणांक जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक कृपा 7 जाणांक वायट सवयो सोडूंक कृपा 5 जाणांक मतीचें समाधान मेळोवंक कृपा 14 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक कृपा त्या भुरग्यांक त्या काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक कृपा 4 जाणांक काजारी जिणेचे समस्ये इत्यार्थ जावन परतून माय मोगान जिवंक कृपा तेगांची बाळटेर बऱ्यातार जावंक कृपा 11 कुटुंबांत समाधान लाभोवंक कृपा 4 भुरग्यांनी वडिलांक काळ जावन चलोवंक कृपा 10 जाणांक स्वंत घर बांदूंक कृपा 10 जाणांक रेतीर मागण्यांत कुमसारांक उर्बा येवंक कृपा 40 आनी 3 तेगांक बरी भलायकी मेळोवंक कृपा 2गांक दोळ्यांची पिडा गूण जावंक एकल्याक कानाची पिडा गूण जावंक 2गांक एसिडिटी पिडा गूण जावंक एकल्याक गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक 5 जाणांक कॅन्सराची पिडा गूण जावंक 6 जाणांक डायबिटीज नॉर्मल जावंक 2गांक BP कंट्रोला येवंक एकल्या लिव्हराची पिडा गूण जावंक एकल्या काळजाची पिडा गूण जावंक 16 जाणांक हातापांच्यो गांठी गूण जावंक एकल्या पायल्साची पिडा गूण जावंक 5 जाणांक कातीची आनी शेळीची एलर्जी गूण जावंक एकल्या पिट्साची पिडा गूण जावंक 20 आनी तेगां तांच्या सोंत इराद्यां खातीर मागतात 2गांक किडनीची पिडा गूण जावंक एकल्याचें कार्य बऱ्या तरेन जावंक 4 जाणांचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक ऑपरेशन आसतना गूण जावंक 15 जाणां हेर कुटुंबाच्या गरजां खातीर मागतात 12 जाणां नाना तरेचे समस्येतावन परिहार मागतात 12 जाणां मेळिल्ल्या उपकारा खातीर अर्गां दितात अर्गां तुका सोमयान जेजो लाभ जावं महिमा जावं आराधन जावं स्तुती जावं महिमा जय जय तुका सोमयान जेजो आराधन तुका सोमयान जेजो खाकूल तुजी मागता सोमयान जेजो हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड Goda Sacramento Sustang
नमन करूया पूर्वील्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती तशेच पुरता पदवी महिमा तुया हे देवा विचे सक्रामेंता काल कष्टान सगळ्या स्वय आमकां सोडलाय तुझे सोडवण्याचं फळ सदांच आमचे ते आम्ही बघीसारखं कुडीच्या आणि रक्तांच्या पवित्र मिस्टरांक आम्ही मान करूंक आमकां दयेन पावो कर तुझे दानी राज करताय ससनाच्या ससना दैविक आकुलती आम्ही वंदन करूया दैविक आकुलती नमन करूया दैविक आकुलती आम्ही अर्गा दिव्या दैविक आकुलती स्तुती करूया जेजू तो सोडवून धा काकुलतीचे रूपणे देवान धाडलेले वर्ते गेले जेजू तो सोडवून धा काकुलतीचे रूपणे तुझे थांबवता मोक्षाने तुझे थांबवता मोक्षाने मुसलमानल्या गरीब देवा माठ्यान निक्षे सल्ल्या राया कुर्सार मेल्ल्या आमारासा उड्यान गोपी जीवन करया दैविका कुलती आम्ही वंदन करूया दैविका कुलती नमन करूया दैविका कुलती आम्ही अर्गा दिव्या दैविका कुलती स्तुती करूया जेजू तो सोडवून धा काकुलतीचे रूपणे देवान धाडलेले वर्ते देले जेजू तो सोडवून धा काकुलतीचे रूपणे तुझे थांबवता मोक्षाने तुझे थांबवता मोक्षाने कुर्सार मेलोय तो रगात वाळो वेग मारताय पक्क्याकारो सुडको दिली सांगपी तुटो उरपा काडटाय सगळी नामो दैविका कुलती आमी वंदन करूया दैविका कुलती नमन करूया दैविका
काकुळती आम्ही अर्गा दिव्या दैवी काकुळती स्तुती करूया चिजू तू सोडवून ना काकुळतीचे रोपडे देवान धाडलेले वरते देणे चिजू तू सोडवून ना काकुळतीचे रोपडे तुझे तांवळता मोग मोक्षाने तुझे तांवळता मोग मोक्षाने मोघाळ पुता सोय अंकुर मर्या आशीर्वादी आमकां भगवान कृपेचे कृपेन देवाला आमच्या देवा आमच्या दिसण्यातले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.